पंचामृता राईस प्रेझेंट जरा हटके season 2. Panchamrut presents fortified rice, संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। को sponsored by Goa Aqua World. नमस्कार. पंचामृता बासमती राईस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वा वर्ल्डच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार. आजच्या भागान आमी आयला बाळी हांगासर. अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाज हांच्यांनी महिला मेळावा हांगासर आयोजीत केल्लो आसा आनी त्याच निमतान आमकां आज हांगासर आमंत्रीत केला. खुबशीं बायलां आसा जी वेगवेगळ्या वाठारांतली हांगासर एकठांय जाल्ली आसा आनी म्हाका दिसता आजचो भाग खरेंच खूब हटके जावपाचो आसा. तो पळोवया आजच्या भागान कितें जाता तें. पळयत रावात पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके को sponsored by Goa Aqua World. नमस्कार. मी हर्षिता हर्षद गावस देसाई, अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाजातर्फे आज जिजामाता जयंती प्रित्यर्थ हा महिला मेळावा जिजाऊ 2025 इथं आयोजित केलेला आहे. त्याच्यात मी आपणा सर्वांचं स्वागत करते. या कार्यक्रमासाठी आम्ही खास निमंत्रित केलं आहे प्रुडंटच्या सौ सारिका शिरोडकर मॅडम आणि त्यांच्यातर्फे इथं हा जरा हटके हा कार्यक्रम आपल्या करमणुकीसाठी इथं आणलेला आहेत. विनंती करते आमचे अध्यक्ष श्री सुहास फळदेसाई यांना की त्यांनी त्यांना हा फुलांचा गुच्छ देऊन त्यांचं स्वागत करावं. So let's enjoy. Chhatrapati Shivaji Maharaj की, जिजा माता की. पंचामृता बासमती राईस प्रेझेंट जरा हटके को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्डच्या आजच्या भागान तुमकां सगळ्यांक येवकार. Let's enjoy हेच म्हणीत आजच्या भागाक आमी सुरवात करूया. आणि आज खरेंच इतलो सुंदर हांगासर हो सुवाळो, हो इतलो बरो मेळावो हांगासर आयोजीत केला, ताका लागून आयोजकांक पयलीं आमी मोठ्यान ताळयो दिवया. म्हाका दिसता आज बायलांचो एक वेगळोच मूड आसता, कित्याक सदांच घरात काम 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 करतात आनी जेन्ना असो ब्रेक मेळटा तेन्ना एक जी उमेद आसता बायलां मदीं ती पळोवपाक खरेंच बरें दिसता. आनी आज मी टायम घेवन तुमी सगळीं हांगासर आयला, ताका लागून तुमच्या खातीर एक फावटी ताळयो जावनी. ओके, आमच्या पयल्या रावंडा कडेन वचुया, पण ताच्या पयलीं हांगासर खुबशे टॅलंट्स आमी पळयला की हांगासर सुंदर फातयो घातल्या, हांगासर मेहंदी कॉम्पिटिशन आशिल्लें आनी खुबशे हेर कॉम्पिटिशन्स आशिल्ले. पण ताच्या बरोबर खुबशे हांगा टॅलंटेड बायलां आसा जांकां खरेंच पदां म्हणपाक आवडटा. खूब जाणां म्हाका प्रश्न विचारता, तुजो हो गेम शो पण तूं मदीं सोंगां कित्याक म्हणपाक लायता? पण खुबश्या वाठारांनी जेन्ना आमी वता तेन्ना खास करून गांवांनी अश्यो बायलो आसा ज्यो केन्नाच स्टेजीचेर येवंक नासता, कॅमेरा फेस करूंक नासता, हातीन केन्ना मायक घेवंक नासता, पण जेन्ना ती मायक हातीन घेता आनी पदां म्हणटा तेन्ना तेंची सॉंग्स आयकून अशें दिसता की अरे हे टॅलंट्स आशिल्ले तरी खंय. आनी हेच टॅलंट्स तुमच्या मुखार पावपा खातीर आमी हे सगळे वेगवेगळे रावंड्स घेतात. सो पळोवया की आज आजच्या ह्या भागाची सुरवात कोण आपल्या सुंदरशा पदान करता. कोणाक म्हणपाक जाय सॉंग? सात तुगेलो आयकूंक आयलो, करचें कितें कळना, सगळ्या दिकांनी सोदलो तुका, तूं सोदूंक लेगीत मेळना. लाखो मना एकठांय करून हार गुतेलो, लाखो मना एकठांय करून हार गुतेलो, वाडूक सोबाय आवयच्या गळ्यान घातिल्लो, वाडूक सोबाय आवयच्या गळ्यान घातिल्लो, गळ्यान घातिल्लो हिऱ्या झेलो, गळ्यान घातिल्लो हिऱ्या झेलो. चान्न्याच्यो राती माडाच्या सावलेक सारयला सोबीत मांडार, हातान घालून हात नाचुया गावया घुमटाच्या मधुर तालार. तुम उठो सिया श्रृंगार करो, शिव धनुष राम ने तोड़ा है. तुम उठो सिया श्रृंगार करो, शिव धनुष राम ने तोड़ा है. तोड़ा है भाई तोड़ा है, सीता से नाता जोड़ा है. अमृताहुनी गोड नाम तुझे देवा, नाम तुझे देवा. हरि हो. स्वामी समर्थ म्हणा, हा जन्म नाही पुन्हा. अविर गुलाल उदळी तरंग, नाता घरी नाचे माझा सखा पांडुरंग. चांदण चांदण झाली रात, चांदण चांदण झाली रात, आई अंबेची पाहत होते वाट. ओके, सो आमच्या पहिल्या रावंडाक आतां आमी सुरवात करूया, पण ताच्या पयलीं सगळे आमचे ह्या टॅलंटेड बायलां खातीर मोठ्यान ताळयो जावनी. आजच्या भागातल्या पहिल्या रावंडाक म्हणजेच फुगोट्याच्या रावंडाक आमी सुरवात करता आनी 5 स्पर्धक रेडी आसा. सो सुरवात करूया. बायलांक जर फ्री टायम आसता, चडसो आसना ना, पण जेन्ना आसता तेन्ना बायलांक कितें करपाक आवडटा? ओके, खबऱ्यो. ओके, नेक्स्ट आनी कोणाक? Watching TV. Watching TV. Mobile. Mobile. भुरग्याचे स्टडी घेवपाक. ओके. म्हाका दिसता घरान जी फॅमिली आसा त्यांच्या बरोबर उलोवपाची एक संदी त्या टायमार मेळटा. आनी तांचो आन्सर पळोवया कितें तो. मोबायल रिल्स स्क्रोल करतात. मोबायल पळोवपाक. मोबायल. मोबायल. बापरे, फूल मार्क्स मोबायलाक. कोणें आन्सर दिल्लो? अनुभवाचे बोल हे सगळे. भुमिताक मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट, फोंडेचे सगळ्यांक व्हडलें रेस्टॉरंट आनी फामाद रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, फुडलो प्रश्न. गोंयांत सगळ्यांक पॉप्युलर कोंकणी सॉंग खंयचे? चडशे लोक खंयचे कोंकणी सॉंग म्हणटात? यो बायले यो, सोरो म्हाका जाय पयलो. आनी कोण? चान्न्याच्या राती. मीरा मीरा ओ माझ्या मीरा. सात तुगेलो आयकूंक आयलो. ओके, आतां तांचे पळोवया आन्सर कितें ते. हांव साहेबा पलतडी वयता. हांव साहेबा पलतडी वयता. यो बायले यो. सात तुगेलो. ओके, यो बायले यो आनी सात तुगेलो हांच्या मदीं टाय जाला. कोण आशिल्ली ती? सात तुगेलो आनी यो बायले यो कोणें म्हणिल्लें? ओके, दोगां मदीं टाय. गीता आनी प्रमिला मदीं टाय जाला, तांकां मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, फुडलो प्रश्न. खुबश्यो वस्तू आसा, पण अशी एक वस्तू जी प्रत्येक घरान आसता. सान. रूम रूम सान. सान, सारन. ओके. कार. शेगडी. शेगडी. देवारो. मोबायल. मोबायल. तांदूळ. तांदूळ. तुळस. तुळस. ओके. गुलाब दारात. दाराचे गुलोब. टीव्ही. मिक्सर. ओके, आतां हांचे आन्सर पळोवया. चूल. सोफा. गॅस सिलेंडर अँड शेगडी. गॅस. पहिले गॅस बी बरयला आनी मोबायल बी बरयला. गॅस, शेगडी. सारण. सारण. सो मॅक्सिमम वोट्स आमकां मेळ्ळा ते गॅसीक. आनी कोणें आन्सर दिली? शेगडी. ओके, शीतलाक मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. हो मातसो सारको इंट्रस्टींग आं, एकाच बरोबर सगळीं दिवपाक वचनाका. क्लॅप करा, हांव येता थंय. असो एक गूण जो प्रत्येक बायलेक दिसता आपल्या घोवान आसचो कसो? कोण ती ताळयो मारीत आसा? बायलेचें आयकुचें. घोवाचो प्रेम. दोनूच एक्सपेक्टेशन आनी कांय नाका. घोवान बायलेक सद्दां शॉपिंगाक व्हरपाचें. बायलेन सांगता तें घोवान आयकपाचें. सांगलें सांगलें थंय सांगलें. घोवान सदां फिरोंक व्हरचें. घोवान सगळ्या कामाक सपोर्ट दिवपाचो. ओके, आनी जालें? मेन म्हणल्यार बायलेक रिस्पेक्ट दिवचो. ओके, रिस्पेक्ट. आनी कोण उरला? फुडें यो. आठवड्यातून एकदा तरी रांदपाचें. ओके, आन्सर्स पळोवया आतां कितें ते. घोवान आपलें आयकपाचें. घोवान गिफ्ट्स हाडून दिवची, बरी बरी गिफ्ट्स. स्मार्टनेस. ओके, सो एक घोवान आपलें आयकपाचें. सुलभा आनी उत्तर सारकें दिलां आनी ताका मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांच्या कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, शेवटचो प्रश्न. बायलांनी आशिल्लो एक वायट गूण. एकामेकाच्यो खबऱ्यो एकामेकाक सांगपाच्यो. ओके, तेंच. ओके, सेमूच. साडयो करप. चाडयो करप. बरी बरी साडी न्हेसच्यो. ओ वायट गूण. बऱ्यो बऱ्यो साडयो न्हेसप म्हणजे कितें, हळशीक न्हेसोन येवपाच्यो गे? राग रोकडे येता. राग रोकडो येता. जालें. बॅक बायटर्स. घोवाक तापोवपाचें. घोवाक तापोवपाचें. फुडें फुडें. एकमेकाचे जेलस जावपाचें. जेलसी. ओके ओके, आन्सर पळोवया हांगासर. साडयो करपाच्यो. एकामेकाच्यो खबऱ्यो करपाच्यो. हांगाचे थंय, थंयचे हांगा. साडयो करपाच्यो. ओके, सो म्हाका दिसता मेजर गूण तो चाडयो करपाचो. आनी कोणें सांगिल्लो आन्सर तो? आं, ओके, एकामेकाच्यो खबऱ्यो हांगासर. निर्जा हांकां मेळटा पॅन एरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान कॅश प्रायज. कॉंग्रेच्युलेशन्स. मोठ्यान ताळयो जावनी आमच्या सगळ्या स्पर्धकांक, ज्यांच्यांनी उत्तरां खूब बऱ्या पैकी दिला, आनी बाकीच्या सगळ्या अस्तुरींक ज्यांच्यांनी आपले मनांतले एक एक विचार मुखार हाडल्या. सगळ्यां खातीर मोठ्यान ताळयो जावनी. आनी आमचो ह्याच बरोबर आमचो पयलो रावंड जो आसता आमचो फुगोट्यांचो रावंड हांगाच सोंपता. खेळुया आमच्या आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड, पण ताच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट्स जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ड. मॅडम, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आतां तूं न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? ह्या तांदळांतूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस असल्याच पुरो. पुराय पोशणा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. घराघरांनी पंचामृता. विसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. खेळुया आमच्या आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड. आनी म्हाज्या हातीन पंचामृता बासमती 5 kg रायसची पिशवी पळोवन तुमकां कळत आसतलें की हो रावंड खंयचो. कभी हा कभी ना हो आसा आमचो फुडलो रावंड. आनी स्पर्धक रेडी आसा हो रावंड खेळपाक आनी पळोवया की आज विनर कोण जाता. ओके, सुरवात तुमच्या पासून. शोभना, तुमचो टायम सुरू जाता आतां. शोभना, डान्स आशिल्लो गो? हय म्हणप ना, ना म्हणप ना, येस म्हणप ना, नो म्हणप ना, उगी रावप ना, पण म्हणलें तुवें. ओके निलिमा, तुजो टायम सुरू जाता आतां. निलिमा, उगी शे गो? थकले? उगी रावप ना, उगी रावन 40 सेकंड काडपाचे ना, डिस्क्वॉलिफाय. स्मिता, तुजो टायम सुरू जाता आतां. स्मिता, कशें आसा? गरमी येता न्ही? आनी कशें आयला तूं? कशें आयला? बशीन. कोण आयला गो बरोबर? कजन आयला. आनी कोण आयला? घोव येवंक ना? ओके शिवानी, तुजो टायम सुरू जाता आतां. शिवानी, खूब टेन्शन आयलें न्ही? टेन्शन आयलें. कित्याक गो? जाम जाली न्हू सकाळ सावन. सकाळी आयिल्ली. ओके सरिता, तुजो टायम सुरू जाता आतां. सरिता, तूं खंयच्यान आयला? केप्या. केप्या लागींच. तूं कितल्यांक आयिल्लें? 9. कार्यक्रम बरो जालो? बरो जालो. आवड आसा तूं कार्यक्रमान भाग घेवपाची? आसा. आनी थीम ग्रीन आशिल्लो कितें तुमचो? ग्रीन आसलो. आनी कोणें ठरयल्लो? आमचे अध्यक्ष. तूं मेंबर? मेंबर. आनी एक्टीव सारकें तूं? आसा. आज मातशें जाम जालां आसतलें न्ही? सकाळीं आयिल्लें. फांतोडेचेर? 9 आयिल्लें. इतले सकाळीं गो? उठले इतले सकाळीं? उठले. कितले? 5? 5. आनी जेवण करून आयले? जेवण करून आयले. आनी जेवण हांगा नाशिल्लें? आसलें. आनी अरे जाव सांग. आं, कितें खाल्लें शिवराक? शिवराक. नुस्तें नाशिल्लें? शिवराक भाजी. नुस्तें नाच. जात्रेक बी वचून आयले मगो? जात्रेक गेले. आतां वतले? वचून आयले. केन्ना गो? कितें हाडलें? खाजें? खाजें, खाजें, लाडू, रेवडी. आनी बरीच प्रॅक्टीस करून आयला दिसता. बरी केल्या, पळयता पळयता म्हणून बरी प्रॅक्टीस केला. मोठ्यान ताळयो सॉरी. खरेंच प्रॅक्टीस करून आयला आनी खूब बऱ्या तरेन खेळा. मोठ्यान ताळयो सोनी. आतां ताळयो मारात. सरिता फळदेसाय जाता आमची कभी हा कभी ना ह्या रावंडचे विनर आनी तांकां मेळटा Panchamruta basmati 5 kg rice. Request करता संजू नायक जे पंचामृताचे सेल्स एक्झिक्युटीव आसा तांच्यांनी हो प्रायज दिवचो. वापरला केन्ना रायस? आवडलो. अगो आतां हय ना म्हणल्यार उपकरता. हें त्याच मुडाचेर आसा अजुनूय. करता. कितें करता? वेज फ्रायड रायस करता डेली आसा. चल्याक आवडटा. Thank you thank you. कभी हा कभी ना हो रावंड आमचो हांगाच सोंपता. खेळुया आमच्या आयच्या भागांतलो फुडलो रावंड जो आसता सगळ्यांचो favourite round, dance round. Okay, so आमच्या फुडल्या रावंडाक म्हणजेच डान्स रावंडाक आमी सुरवात करता. पार्टिसिपंट तयार आसा आनी आमी शुअर की हांगासर तुमकां एक बऱ्यांतलो बरो परफॉर्मन्स पळोवपाक मेळटलो. मोठ्यान ताळयो जावनी सगळ्यां खातीर. तन्वी देसाय हांकां मेळटा ह्या डान्स रावंडचो 4th prize. Request करता हांगासरले एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर्स हांच्यांनी हे प्रायजीस दिवचे. कॉंग्रेच्युलेशन्स आनी ताळयांचो आवाज मातसो मोठो जावनी. ओके, मेधा फळदेसाय हांकां मेळटा 3rd prize आनी रिक्वेस्ट करता तुमी हो प्रायज दिवचो. सुजाता हांकां मेळटा 2nd prize. मोठ्यान ताळयो जावनी तेच्या खातीर. रिक्वेस्ट करता एक्झिक्युटीव मेंबर हांच्यांनी हो प्रायज दिवचो. आनी डान्स रावंडचे विनर जाता ज्योत्स्ना देसाय. मोठ्यान ताळयो जावनी तेच्या खातीर. आनी ताका मेळटा पॅन अरोमा रेस्टॉरंट हांचे कडल्यान एक साडी. कॉंग्रेच्युलेशन. ब्रेक घेवच्या पयलीं आनी एक स्पॉट प्रायज तुमच्या खातीर. हांगासर लाँग अँड हेल्दी हेअर जेंचे आसा तांच्या खातीर हो एक स्पॉट प्रायज आसा आनी हो स्पॉट प्रायज तुमच्या खातीर स्पेशल स्पॉन्सर केल्लो आसा कृपा हेअर टॉनीक हांच्यांनी. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, सो फुडले रावंड घेवया पण त्याच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट्स जरा हटके co sponsored by Goa Aqua World. Madam, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आतां तूं न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? काय तांदळातूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस असल्याच पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. घराघरांनी पंचामृता. Welcome to Goa Aqua World, the premier destination for water park, adventure park, amusement park, zip line and roller coaster excitement in Goa. Catering to all age group, we proudly stand as the largest water park in Goa. No longer do Goans need to venture outside the state for thrilling activities. We bring it all together under one roof. We have the Goa's longest zip line in Goa. If you are up for a challenge, explore our adventure park with over 20 thrilling activities and skywalk and 15 plus more. Whether you seek thrills or tranquility, Goa Aqua World is your ultimate destination for a day of unforgettable fun and relaxation. Join us for an experience you'll cherish forever. Visit us at Pitre Estate, Mapsa Belgavi Highway, Sankhli, Goa. Pride of Ponda, Pen Aroma. Shanta Durga Marketing, your trusted destination for premium Anjali kitchenware product, thermosteel and opalware. Led by Satyavan Naik, Goa's top distributor. We guarantee quality products and unmatched service. विसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार. पंचामृता बासमती रायस प्रेझेंट जरा हटके, को स्पॉन्सर्ड बाय गोवा एक्वावर्ल्ड. खेळुया आमचो फुडलो रावंड जो आसता पंचामृता स्पेशल रावंड आनी हो रावंड खेळपाक पार्टिसिपंट रेडी आसा? Ready, start. Yes. Rajani Gaonkar हांकां मेळटा पंचामृता लचकारी रायस. मोठ्यान ताळयो जनी तिचे खातीर. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, सो खेळुया आमचो शेवटचो रावंड. आयच्या भागांतल्या शेवटच्या रावंडाक म्हणजे चकदे रावंडाक आमी सुरवात करता आणि जी विनर जातली तांकां मेळटले ही अंजली कढई, जी आमकां स्पॉन्सर केला शांतादुर्गा मार्केटिंग फोंड्या हांच्यांनी, जे डिस्ट्रिब्युटर आसा वेगवेगळ्या होम एप्लायन्सीसाचे. सो पळोवया की आज हो प्रायज कोणाक मेळटलो तो. आनी गेम आसा ती अशी, तुमी पळोवंक शकता की हांगासर आमी पार्टिसिपंटांक कप्स दिल्या, ताज्या वयर दवरला एक बॉल. सगळ्यांक पयलीं जी ह्या टेबलाचेर पावून बॉल आनी कप हांगा प्लेस करता ती जातली ह्या रावंडची विनर. ओके, सो सगळ्यांक ऑल the best. मदीं जर पडत जाल्यार परत फाटीं वचपाचें आनी परत सुरवात करपाची. ओके, सो राव आतां. Ready, start. Okay, Pranali जाता आमचे थर्ड प्रायज विनर. रिक्वेस्ट करता एक्झिक्युटीव मेंबर्स हांगासरले तांच्यांनी हो प्रायज दिवचो. कॉंग्रेच्युलेशन्स. सोनाली देसाय हांकां मेळटा सेकंड प्रायज. मोठ्यान ताळयो जनी तेंच्या खातीर. आनी चकदे रावंडची विनर आशा फळदेसाय जाता आमची चकदे रावंडची विनर. मोठ्यान ताळयो जनी तिच्या खातीर. आनी तिका मेळटा अंजलीची ही कढाई, जी आमकां स्पॉन्सर केला शांतादुर्गा मार्केटिंग फोंड्या हांच्यांनी. कॉंग्रेच्युलेशन्स. ओके, सो आनी एक स्पॉट प्रायज आसा. सगळ्यांक बेस्ट ड्रेस्ड अप जी आसा तांकां दिसता की सगळ्यांक आपूण बरी न्हेसून येयला आज, तांच्या खातीर हो प्रायज आसा. तुमकां दिसता बरी न्हेसला कशी जाल्यार येया सारकें पळय. ओके, मोठ्यान ताळयो जावनी. Thank you. Madam, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. Thank you. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हां. आतां तूं न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? ह्या तांदळातूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफायड रायस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले न्हय निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस असल्याच पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफायड रायस. घराघरांनी पंचामृता. ओके, आमच्या आजच्या स्पेशल रावंडाक आमी सुरवात करता आनी जी विनर जातली तांकां मेळटली ही सुंदर अशी पैठणी साडी. तांकां एक फॅशन वॉक करपाक जाय आनी आमी 5 फायनलिस्ट काडटली. ओके, सो जजीस आमचे थंय आसा, ते 5 फायनलिस्ट काडले आनी तातूंतले एक विनर जातले. Okay, so ready? Okay, so 5 finalist आमच्या बरोबर आसा आनी तांचे जजींग जातले 2 रावंड्सान. पयलो रावंड आसलो डान्स आनी सेकंड रावंड आसलो तो ramp walk. Second round, ready for ramp walk? Ramp वॉकची music. फायनलिस्टांक मेळटा गोवा एक्वा वर्ल्ड, गोंयचो सगळ्यांक व्हडलो वॉटर पार्क, हांचे कडल्यान discount vouchers. Congratulations. Okay, so runner up prize आणि विनर, नाव सांगा मुगो कोण ते? अनुपा, स्वरूपा. ओके, स्वरूपा खातीर मोठ्यान ताळयो जावनी. आनी स्वरूपाक मेळटा पैठणी साडी. कॉंग्रेच्युलेशन्स. बारीकशे आमच्या तर्फे, समाजा तर्फे तुमकां हें गिफ्ट आसा, प्लीज तुमी एक्सेप्ट करात. अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाज हांच्यांनी आज आमकां हांगासर आमंत्रीत केले. आज जरा हटके हो कार्यक्रम तुमच्या मदीं म्हाका घेवपाक मेळ्ळें, ताका लागून मना काळजांतल्यान हांव तांचे आभारी आसा. तशेंच तुमचे सगळ्यांचे ज्यांच्यांनी वेळान वेळ काडलो, ह्या कार्यक्रमान उमेदीन सहभाग केलो, ताका लागून तुमचे खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. खास करून समाजाचे अध्यक्ष सुहास फळदेसाय, तशेंच हर्षिता मनुजा गांवकर आनी तुमकां सगळ्यांक चडान चड देव बरें करूं. फुडल्या भागान आमी रोखडीच मेळटली तुमच्याच वाठारान. फक्त तुमचो एक फोन कॉल आनी आमी तुमच्या पर्यंत पावतली. फुडल्या भागान परत मेळुया, तो पर्यंत पळयत रावात Panchamruta basmati rice presents, co sponsored by Goa Aqua World. जरा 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 हात वयर येवंक जाय. ओके, जालें जालें जालें. आतां उरलेली गेम खरा घेवया. आतां कपां एकठांय करा, बॉल एकठांय करा आनी म्हजे कडेन दिया सगळें हाडून. आनी हो ब्रेक तुमच्या खातीर न्हय, हो टी व्ही खातीर. खंयचो? कभी हा कभी ना. ब्लूपच.